ह्यो ज्यो ओल्ड अँड डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स आसा ह्यो तर एक तर मोडपाक नाजाल्यार कोण पळय आमचे जे ओनर्स आसा हांचे तांकां नोटिसीस वचून तांची प्रॉपर्टी सेफगार्ड करपा खातीर प्रॉपर्टी आपल्या ताब्यात दवरची जो पर्यंत तो ओनर हांगा येना तो पर्यंत आमी सुशेगाद फक्त धांवता हांगा ताका कांय सोल्युशन ना. पयर हांवें स्टाफ आमचे म्युनिसिपल स्टाफ क्वॉर्टर्स तांचेय सांगिल्लें आसा थंय कपचें पडटा टपकून स्लॅब पडलो मागीर धांवन कितें फायदो. हे जालें हांव 3 वर्सां म्हणजे हांवें एकदां इनिशिएटीव घेवन जी डेना हांगा कॅनरा बँक आसा त्या खातीर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक हांव परत एकदां विनंती करता एक स्ट्रिक्ट एक्शन हाजेर जावपा जाय. ऑनरेबल सीएमाक विनंती करता की जाता तितले बेगीन पॉलिसी डिसिजन घेवन ओनरांचेर लायबिलिटी तुमी फिक्स करा जाल्यारूच खंय तरी सगळे लायनीर पडटले नाजाल्यार ह्यो अशे स्लॅब पडत रावतले आमचे लोक मरत रावतले. म्हाका एकूच सांगन दिसता आज जे अश्यो बिल्डिंगेनी ओनर्स आसा भितर ज्यांचे फ्लॅटाचो जागो आसा कितें आसा म्हाका दिसता तुमीय बी आतां मातसो खंय तरी आपले एक रिस्पॉन्सिबिलिटी धरून तुमीय फुडाकार घेवन मातशें तुमकां कमी मेळटा जाल्यार कांय फरक पडना पूण एटलीस्ट सगळ्यांक जीव तरी वाचतलो. आज 300 FIR पडला 300 FIRान तुमकां भरपूर मेळचें अशें आमी मागता पूण खंय सपोज वयर सकयल जाता जाल्यार तुमी ते स्ट्रिंजंट हार्ड स्टँड घेवचो न्ही की आमकां इतलेंच मेळपा जाय आमकां इतलेंच मेळपा जाय. मातशें खंय तरी वयर सकयल करून इन जनरल पब्लिकाच्या कित्याक हांगा हजारांनी लोक वता हे गेला आनी त्या खातीर हांव तांचेय रिक्वेस्ट करता की तुमी एक हार्ड स्टँड घेनासतना जाता तितले कॉम्प्रोमायज करून मिनिमायज करून कशें जाता तशें तुमकां मॅक्झिमम बेनिफीट मेळचें अशें आमी मागताच. पूण ना मेळना सपोज पसून कित्याक ह्यो बिल्डिंगो हांगा पळय स्पेसूच ना हांगा म्हाका दिसता 300 स्क्वेअर मिटराची जागो आसतलो मॅक्झिमम 400 400 स्क्वेअर मिटरान 300 FIR 1200 स्क्वेअर मिटर जाले तुमकां बांदपाचें बाकीचें पार्किंग आसा हें आसा सो तुमी एक खंय तरी वर्कआउट करा आनी तुमी स्ट्रिंजंट रावं नाका तुमी सामकें हार्ड स्टँड घेवं नाका जाता तितले बेगीन हें करात. 20 वर्सां आमी आतां आमदारांनी बी लास्ट 3-4 वर्सां आमी कंटिन्युअसली कावन्सिलर आशिल्ले तेन्नाय बी डायलेपिटेटेड बिल्डिंग्स आसा पळय वास्को सगळ्यो तांचे लिस्ट दिवन खंय तरी कितें तरी एक्शन जावची म्हणून आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न करत आसा. आनी हाज्या खातीर आज नशीब म्हणटा हांव हें जालां तेन्ना कोणूच हांगा नाशिल्ले आनी कोण येरादारी नाशिल्ली एखाद्या चवथीचे दीस आशिल्ले आनी एखाद्या लोकूय नाशिल्ले आनी सुदैवान कांयच ट्रॅजेडी जाली ना. पूण कितेंय जाल्लें जाल्यार अननेसेसरी त्रास जावपाचो लोकांक आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटानूय बी आमी परत रिक्वेस्ट केलाच आमी परत जेन्ना बँक ऑफ महाराष्ट्राची जी बिल्डिंग आसा ती बी आमदारान मदीं पडून खंय तरी कावन्सिलान डिसिजन घेवन आमी ती डेमोलिश केली कित्याक ती बी खूब इट वॉज डेंजरस ती सामकी मेन रोडार आशिल्ली. ही बिल्डिंगाचे आतां हे बिल्डिंग इज एन आय ओपनर हे जाल्ल्याक आतां ज्यो बाकीच्योय बिल्डिंगो आसा MMCचे क्वॉर्टर्स आसा तांचे अशें खूब वायट स्थितीन आसा वयले स्लॅब्स पडत आसा. सो म्हाका दिसता कावन्सिलाच्या वटेनूय आमी ऑलरेडी तांकां हें दिल्लें आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी एक ऑर्डर काडची एक पॉलिसी करची आनी खंय जातून ह्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसा त्यो डेमोलिश करून एक नव्यो बिल्डिंग्स ताजेर बांदपाच्यो म्हणजे जाणे करून कोणाकूच लायफ आनी प्रॉपर्टीक डॅमेज जावची ना हाच्या खातीर दक्षता घेवची.